गोवा 365च्या कोकणी खबराचित्रात येवकार हांव जवाहर. पळयत खबरो विस्तारान. सरकारी अधिकारी खऱ्यांनीच कामांनी व्यस्त आसात काय आपापल्या ऑफिसांनी ते झेमो काडटात ते कळपाक मार्ग ना. नाजाल्यार भर लोकवस्तीत रस्त्या वयल्यान सिवेजीचें बुरशें उदक व्हांवून तळें जावचें नसलें. कोळमा रोडार हो तिडक हाडपी देखाव पळोवपाक मेळटा. सिवरेज विभागान गंभीरतायेन दखल घेवची मडगांवच्या शेडो कावन्सिलान मागला. मडगांव गोमती इमारती लागसार आणि कोळमा रोडच्या मुखेल रस्त्यार गटारां भरून व्हांवतले कच्ची सिवरेजी कडेन शेडो कावन्सिल ऑफ मडगांवचो संयोजक आणि वॉर्ड 20चो आदलो नगरसेवक सावियो कुतिनोन लक्ष ओडले. अशे तरेन बेजबाबदारपणान वागिल्ल्यान थळाव्यांनी संबंधीत अधिकाऱ्याच्या घाळपणाचेर चिंता उक्तायली. आमी कंटिन्युअस लास्ट कितलीं वर्सां जालीं आतां सांगत आशिल्ले, रेस करीत आशिल्ले, पूण कोणाचे कानार तें पडनासलें. फाल्यां म्हणटाले की लायन सारकें ना म्हणटाले आनी रिप्लेसमेंट म्हण आनी फ्रेश टेंडर म्हणटाले, रिप्लेसमेंट ऑफ लायन म्हण. सो असले कारस्थान ह्या सिवेजा हितून चलता. एक वाटेन सायपे लेक पोल्युशन जात म्हण हायकोर्टान केस चलता आनी त्या कारणाक लागून लोकांक हें करपाक लागला म्युनिसिपालिटी आनी डिपार्टमेंट की बेगीन कनेक्शन घेयात म्हण. आनी कनेक्शन घेयले उपरांत हे भाशेन दुसरोच हाजेर सफरींग घेता. आतां हांगा शेत आसा लो लायंग, हें सगळें सिवेज वयता आनी ह्या शेतां आतां सेटल जातलें. सो हांगा कितें जावपा आसा हेजे मुखार तें आमच्यान इमॅजिन करपा जाता. सामकें वास मारतलो हांगा हें सपोज बंद जायना जाल्यार. सो आमी डिमांड करता की इमिजिएटली खूंय चोकअप जाला तें क्लियर करचें आनी हें जें ओवरफ्लो जाता तें बंद जावपा जाय आनी हे भाशेन पोल्युशन जावपा जायना. कित्याक फाल्यां हें डेंगू जावपाचें सारकें मस्किटो ब्रिडींग ग्रावंड जातलो आनी हांगा सगळ्या लोकांक हें जातलें. हांगा रस्त्याचेर पळय सद्या एक्युमुलेट जावन स्कुला भुरगीं वयता तांकां बावडे खबर आसपाना. तांकां दिसता जाल्यार पावसा वयता म्हण आनी तांकां खेळपा सुद्दां आसता उदकान. सो ह्या सिवेजां खेळटा म्हण तांकां खबर आसपाना. सो गव्हर्मेंटान आनी डिपार्टमेंटान इमिजिएटली हाजेर लक्ष घालचें आनी हें जाता ते भाशेन बंद करचें हें जें ओवरफ्लो जाता सिवेज. आमकां कोर्स ना ते वॉटर सिवेज वॉटर या रेन वॉटर सगळ्यांचे आनी गाडी पास जाता, मोटर पास जाता ते स्प्लॅश जाता सगळ्यांचे आनी ते वास मारतलो आनी कितें केस जाता ते हें इमिडिएट एटेन्शन घेयना जाल्यार बरें प्रॉब्लेम जातलें. आनी ते प्रॉब्लेम तुमी सॉल्व करपा जाय नाल्यार तुमी म्हणपा जाय तुमी कितें कोताय तें कोराय आमी कोनाय प्रॉब्लेम सॉल्व. कितें जाल्यार एक निर्णय घेयाय कोताय वो कोनाय. This repaired because with water now which is coming reverse. Now from how many days it's flowing here. So we have to be very careful because of the mosquito breeding. So request the concern to take immediate action on this. And at night we cannot sleep because that stings very bad. It comes in this bedroom also. कुतिनो सांगता माल निस्सारण कंत्राटदारान केल्ल्या हाडबडीत कामाकडेन शेडो कावन्सिल लक्ष ओडत आयला पूण कोण काना मनार घेयना. निविदेत मान्य केल्ल्या प्रमाण कामां जावंक नात देखून सिवरेज नेटवर्क लायन बंद पडटा. हो प्रकार असोच चलत रावलो जाल्यार कितें कितें घडूं येता ताचे भिरांकूळ चित्र सावियोन पितारले. पळयात. हांगा हो आतां प्रॉब्लम जो जाल्लो आसा सिवेज आसा चेंबरांतल्यान सायडीच्या बिल्डिंगांतल्या सायड चेंबरां येवन आतां ओवरफ्लो जावपाक लागला. कितलो फोर्स आसा तो कळटा. आनी हें आमी काम चालू आसतना आमी हें रेज करताले की सब स्टँडर्ड काम चालू आहा म्हणून. आमी रिकॉर्डिंग करून सुद्दां डिपार्टमेंटान दाखयल्लें आहा की जेन्ना हावस कनेक्शन दिताले त्या टायमार कोर कटींग म्हण आसता. टेंडराचे डॉक्युमेंट सुद्दां आसा आमचे कडेन RTI घेयल्ले आनी तातूंत कोर कटींग म्हण आसतालें. पूण कोर कटींग करनासतना ते हॅमर ड्रील घेवन चेंबर जो मॅन होल आहा तो फोडटाले पायप घालपाक. आनी एक सपोज 6 इंचा पायप घालपाक जाय जाल्यार एक फुटा सुमार बुराक जातलो ते हॅमर ड्रील यूज केले उपरांत. आनी तो बुराक जो आहा सिमेंट घालताले ते पॅक करताले आनी इमिजिएटली माती वतयताले. सो फायनली ते सिमेंट जें घालताले हें करपाक तो होल बंद करपाक तेका क्युरींग जायनाशिल्लें. सो क्युरींग ना जाल्ले कारणान जायना जाल्ल्या कारणान ते हें जायनाशिल्लें, स्ट्रॉंग जायनाशिल्लें आनी वॉटर टायट जायनाशिल्लें. सो जेन्ना हांगाची सॉयल एकदम सॉफ्ट सॉयल आसा आनी इवन स्लायटस्ट जर सपोज एक बुराक मेळ्ळो, लूज सिमेंट मेळ्ळें जाल्यार तितूंतल्यान उदकूय वयता आनी माती वयता आनी ती माती बी वचोन खंय तरी पायपलायन चॉक जाता. आनी पायपलायन जेन्ना चॉक जाता ते हे भाशेन जे लो चेंबर आसताय, लो मॅनहोल जे लो आसता तितूंतल्यान भायर उदक येवपाक लागता आनी हाचो परिणाम हे दिश्टी पडटा आमकां. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. मंगळारा लोटले वाठारांत 2 जाग्यांचेर 2 अपघात घडले. एकी कडेन एक बायल बांयत पडली जाल्यार दुसरे कडेन बैल एका मोठ्या हुणक्यात पडलो. मंगळारा लोटले वाठारांत 2 जीव अपघातात सापडले.
एकीकडेन एक बायल बायत पडली. खबर कळटकच वेर्णेच्या उजो पालोवपी दळान धांव घेतले. खोल बायत निसण घालून जवानांनी तिचो जीव वाटायलो जाल्यार दुसरे कडेन बैल एका मोठ्या होणक्यात पडलो. ताका लेगीत उजो पालोवपी दळान सुरक्षीत वयर काडलो. गोवा 365 खातीर वेर्णाच्यान हिरू महाले. गोंयांत बायलांचे सुरक्षे खातीर सरकार दिसपट्ट्यो नव्यो येवजण्यो चालीक लायत आसा. आदी पिंक पुलीस फोर्स येयलो. पिंक पुलीस फोर्सा उपरांत म्हापश्या पिंक रिक्षा धांवपाक लागल्या, जी महिलांक आर्थीक नदरेन न्हय तर महिलांक सुरक्षाय दितली आनी प्रदूषण मुक्तय आसतली. गोंयांत बायलांचे सुरक्षे खातीर सरकार बरोच खटपटी करतना दिसता. तांचे सुरक्षे खातीर आदी पिंक फोर्स आयलो. आतां बायलांक अर्थीक नदरेन घटमूट करपाक रोटरी क्लब आनी ईडीसीच्या तेक्यान पिंक रिक्षा चालीक लायल्या, जी पुरायेन प्रदूषण मुक्त आसा. पुराय गोंयांत असल्यो 20 रिक्षा आसात. सुरू जाल्या हांगा रोटरी क्लब ऑफ म्हापसा हेंच्यांनी हे इनिशिएटीव घेवन विथ द हेल्प ऑफ EDC अँड टेकिंग लोकल वुमेन ऑन बोर्ड. आमकां खबर आसा की आमी सदांच सांगता वुमन एम्पावरमेंट, कोणाक लोकांक कशें आमी सपोर्ट करूंक शकता, लोकांक वयर कशें काडूंक शकता. आनी आयज आमकां दिसपाक येता हांगा पिंक रिक्षा दिसता आमकां. इट इज नॉट ओन्ली अ पिंक रिक्षा बट इट्स एन इलेक्ट्रीक पिंक रिक्षा वेर इट इज पावर्ड बाय अ बॅटरी. म्हाका दिसता 120 किलोमिटराचो ताका रेंज आसा. इट चार्जेस इन अबाउट 3 hours and this rickshaw will ply ladies, women from point A to point B. Similarly, I was asking them, is there a man allowed to sit in the rickshaw? If he is accompanied by a woman, I believe they will allow the couple or a family to use the rickshaw. But strictly in principle, this rickshaw is designed and created especially to shuttle women passengers, to create a safe environment, to ensure that their safety is taken care of. Tinka म्हटल्यार एक the environment at which they have to travel should feel safe. And with this initiative, म्हाका दिसता we will send a very strong message all across the state of Goa. And हांव मुद्दामून सांगूंक सोदता की this is a first of its kind in the entire country. And I am happy to say that it's starting in Goa and most importantly starting in my constituency of Mapsa. Sachin Mense has been instrumental in this entire activity. Maka sangla tashe since the month of April he has been following up and trying to get this entire thing organized, and here we can see within a couple of months tene eyes anga muddamud amka afail have to launch this product for the citizens of Mapsa. MLA said we have started this scrutiny from the month of March, April, wherein we received some 35 odd applicants, but we scrutinized each and every, and we thought of who actual needy ladies are. We identified them and we approached them with their application, loan applications to the EDC. But still there we found some documentation here and there, because most of them were I'm sorry to say that, but most of them were divorcees and some death in the family, or a husband had lost their lives, or lost a job, something like that, and they were migrant, they transferred here and there. So there was a lot of technicalities in the loan. So there itself we Rotary stepped in and we helped them in getting through all the loan procedures. And looking at their confidence, we thought they would be in enough situation that they can carry this process further. एक राउंड येना फुडें कशें दिसलें तुमकां? एकदम बरें, सांगता कितें कसलोच आवाज ना, थंड पळय, गाडीन सुद्दां बसल्या कशें दिसलें ना. सो तुमी प्रिफर करतली हेन्सफोर्थ पिंक रिक्षा? गरज पडलेले वापरपाकूच जाय. आनी आमचे हे आसा पळय केरकर आसा, प्रिती केरकर, हे म्हजे बेस्ट फ्रेंड. सो केन्नाय बी ताका आफोवंक शकता आनी ते येतलें. पिंक फोर्स चड पयशे घेतली काय? नागरिकांक कसलोच हुस्को नाका. काळ्यो रिक्षा मिटराचेर चलतात तश्यो ह्योय चलतल्यो. रिक्षेचे भाडे लेगीत तितलेच. आयकात प्रिती केरकाराक. ग्रॅज्युएशन कंप्लीट केला, हे केला, आणि तेवटेन बारीक बारीक नोकरी ती आपल्या पायाचेर उभी राहू शकता ह्या रिक्षा मार्फत. मिटराचे सांग म्हाका. मिटराचे कशें आसा की जे ब्लॅक ऑटो आसात जे चार्ज करतात सेम तेच आमी चार्ज करतले, कारण जे कारणान लोकांक हे नाका, चिमटो नाका की बाबा पिंक ऑटो सुबेज घेतली पयशे. सो पिंक ऑटो सुद्धा तितकेच पैसे चार्ज करतली जितके बाकीचे जे रिक्षा करतात. मीटर लायतले तुम्ही? येस, मीटर लायतले, कारण हे मीटर कंपल्सरी आहे आणि मीटर प्रमाणेच ती वतली. आणि आम्ही रोटरी हांकां सांगला की
जे चार्जेस करपाचे आसा ते स्ट्रिक्टली बाय मिटर करपाचे आणि कोणाकूय समजा कोणा भाडे आयले आणि तुम्ही पयस आसा तर तुम्ही एकमेकावर कॉर्डिनेशन करून तुम्ही लोकांचे म्हणजे गैरसोय करून दिवं नाका, एकमेकांक कॉर्डिनेशन करून हे करात. म्हणजे हातून तुम्ही एकामेक कॉम्पिटिशन अशें करपाक वचूं नाका, जेणे कारण सगळ्यांचीच प्रगती जातली. गोवा 365 खातीर म्हापशेच्यान संदीप कामुलकार. सरकारान IIT परत सांग्याचेर हाडची. सांग्यार 7 लाख स्क्वेअर मिटर सरकारी सुवात आसा. ते सुवातेर IIT जावं येता. सांग्याचो आमदार आनी सरकारांतलो मंत्री म्हण सांग्यार IIT हाडपाक यत्न करतलो. सांगेचो आमदार आनी समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायन सांगले. सरकारान पयलीं IIT सांग्यार प्रस्तावीत केल्ली, पूण थंय विरोध जाल्ल्यान ती 70 मेळावली व्हेली. पूण मेळावलीकार IIT विरोधात सामकेच पेटोवन उठले. देखून हो प्रकल्प रद्द करचो पडलो. आतां हो प्रकल्प परत सांग्यार हाडपाची मागणी फळदेसायन केल्या. पयलीं सांग्यार IIT खातीर सरकाराक जमीन विकती घेवची पडटाली, पूण आतां सरकाराचो जागो सांग्यार पळयला. कसलोच अतिरिक्त खर्च करिनासतना हांगा IIT येवपाक शकता, सुभाषान सांगले. तेन्ना IIT हो प्रोजेक्ट हांगा हाडटलो म्हणून लोकांच्या संमतीन लोकांनी म्हाका निवडूनय दिल्लो आसा. हांवें केन्नाच भंयान की IIT नाका हें नाका असो केन्नाच घेतलो ना. सुरवातीन ज्या वेळार सांग्यार IIT येताली त्या वेळारय IITच्या फॉर हांव आमदार नासलो, पूण तरी आसतना पब्लीक मिटिंगो पसून घेवन हांवें IIT खातीर काम केल्लें आनी आयज हांव आमदार आसा, मिनिस्टर आसा. त्या दृश्टिकोनांतल्यान परत एक फावटी आमकां यश आयिल्लें आसा की सांग्यार IIT व्हरपा खातीर. कितली जमीन लागणार त्याला आणि किती जमीन उपलब्ध आहे? आता जमीन अंदाजे साधारण 9 लाख मिनिमम जाय पडटा. वी हॅव रिक्वेस्टेड दॅट सो मच ऑफ लँड इज नॉट अवेलेबल इन गोवा अँड 7.5 एज ऑफ टुडे वी वील टेक द पोजिशन ऑफ, म्हणजे वी हॅव द गव्हर्मेंट हॅज अ लँड. अशें कांय ना की आमी जमीन विकती घेवपा जाय, कांय ना. कोणाक कसलोच एडिशनल बर्डन ना, कोणाची कसली डील ना ह्या जमनीचेर. 1,50,000 स्क्वेअर मिटर जागेचेर एक डिस्प्यूट आसा, ती सायडीन दवरून, म्हणजे ती सायडीनूच आसा, ती सायडीन दवरून बाकीच्या 7,50,000 जमनीचेर IITचो प्रोजेक्ट हाडपा खातीर आमी प्रपोजल फाल्यां हें करतात. फाल्यां वचून जे IITचे ऑफिशियल्स आसतले तांचे कडच्यान घेतले आनी इमिडिएटली आय वील कॉल अ मिटींग ऑफ ऑल द पीपल, ऑल दोज हू आर इंट्रस्टेड, आनी तांची मतां जाणून घेतले. फाल्यां पयले सुवातेर आमकां ही जमीन एप्रूव्ड जातली. एप्रूव्ड जाल्याचे बरोबर हांव प्रोसेस स्टार्ट करतलो. गोवा 365 खातीर पणजेचे नंबर चावरिया. घेवे एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. करप जायत कमिशनान कामां केलीं जाल्यार बरे रस्ते पळोवपाक मेळचेच नात. इमर्जन्सी लेगीत रस्ते सारखे करपाचे जाले जाल्यार प्रामाणीक मनशांकच काम दियात. हणजूणच्या युवकांची ही उतरां. गोंयांतली सगळ्यांत गिरेस्त पंचायत आसून लेगीत पंचायतीचे रस्त्यांतल्या फोंडकुलांचेर लक्ष नाशिल्ल्याची खंतय थळाव्यांनी उक्तायली. आणि ही पंचायत आहा पळय वन ऑफ द रिचेस्ट पंचायत इन गोवा. सो हे पंचायतीन सुद्दां हे इनिशिएटीव घेवन करूं येताले, मात ते पंचायतीक सुद्दां पडलेले ना की बाबा करतले म्हणून कितें हेचेर. सध्या टेम्पररी सोल्युशन कितें दिसता तुमकां? टेम्पररी सोल्युशन आतां तेचेर कोण तरी बरो मनीस येवन तो हेचे करप्शन करिनासतना काम करीत न्हू जाल्यार सगळें सारकें जातलें. हे कमिशनांचेर कामां करपाची नाही. लेटस्ट टॅक्नॉलॉजी म्हणटात ते गटर सायडीक दवरिना कित्याक एक्सिडंटाक लागून. म्हटल्यार प्रत्यक्षान आतां रोडाची जे प्रॉपर जे रोड पळय करता ते मदीं उंच आसूंक जाय. हे कितें आहा सायडीकसून उंच आसता आनी मदीं स्लोप आसता आनी सगळें पावसाचें उदीक मदीं रावल्या कारणान गाडयो वयता न्हू थंय मागीर ते पिड्ड्यार जातात. अशे गोंयकार सगळे कडेन अशे रडटात की बाबा आमी जेन्ना पळय ह्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव निवडून हाडटा न्हू अशे त्रास आमकां केन्नाच जावंक नासतले ह्या आदी. आनी हे कारण आसा हे पळय जे कितें करतात न्हू ते जे सोलिंग कितें करता ते कमिशन बेजाचेरूच सोलिंग आसता हेंचेर, म्हणून हे प्रत्यक्षांनी सारकें जायना. आयज पळयात हणजूण चिवरच्या रस्त्याची अवस्था. आदी लोक बैलगाडयेंतल्यान प्रवास करताले, प्रवासात कमर मोडटाले, कित्याक तर लाकडी विला. मागीर सुदारणा जाली, रब्बरी टायर आयले, शॉक एब्झॉर्वराचो सांगात मेळ्ळो. तरीकय गोंयचे रस्ते सुदारले नात. तेदीच फोंडकुला, तेदेच खड्डे, वाहन चालकांक तशेंच शॉक. थळाव्यांनी पंचायती बरोबर आमदार आनी पर्यटन मंत्र्याकय उजरायला. प्रत्यक्षान आतां रोडाची जे
प्रॉपर जे रोड पळय करता ते मदीं उंच आसूंक जाय. हे कितें आहा सायडीकसून उंच आसता आनी मदीं स्लोप आसता आनी सगळें पावसाचें उदीक मदीं रावल्या कारणान गाडयो वयता न्हू थंय मागीर ते पिड्ड्यार जातात. कितलोसो रोड आहा हो सगळो आतां? हो आता हांगासून सामको वागातोर मेरेन 3.5 to 4 किलोमीटर आसा. तो सगळो एवरी इयर हो असोच जाता. एवरी इयर व्हडलो मिनिस्टरान सांगलें जे व्हडले व्हडले सांगता पळय ट्युरिजमाचे हेचे ट्युरिजम सुदारता हे ट्युरिजम सुदारता. खोटे कितें सांगता रे ट्युरिजम आमी अशें करतले तशें करतले म्हूण सांगता मला. रवी हरमलकारान जाल्यार पुराय यंत्रणेकच उजरावन काडल्या. सुस्तल्ल्या सरकारी अधिकाऱ्यांची वृत्ती पळोवन अशे तरेन कामां करतल्यांक ताणें कितें उपमा दिल्या तीवूय आयकात. 2 वर्सां जालीं हांव हो प्रश्न लावन दवरलेलो आसा पण अजून पर्यंत म्हाका रिजल्ट मेळूंक ना. 2 वर्सां पयलीं हांगासर अंडरग्रावंड केबलिंग घातलेलें 33 kV आनी 11 kV. तेन्नाच्यान हांव सगळ्या डिपार्टमेंटांनी कंप्लेंट म्हाजी करीच आसा नाव एंड देन. पण ज्या तरेन गेंडे काठीचे जे भितर स्टाफ बसलेले आसा जे ऑफिसर्स बसलेले आसा तांकां लागून आमकां अंजुणकारांक आजुनूय हार्डशीप जाता. हांगासरले लोकल जे जेई आसा एई आसतलो अमृत आगरवाडीकर तो एई आसा जेई कोण तर हुल्लल्ला म्हणून आसा नाव एन देन तांकां फोन करून सांगताले ते फोन घेनासले आमचे. आनी जर तांकां जर खंयच्या बिल्डरान जर कॉल करून जर आपयलें बिल्डराची कामां एका दिसान जाता. इतले आमचे कडेन एग्जाम्पल इतल्यो आमी कंप्लेनी केल्या इल्लिगली तांकां अंडरग्रावंड केबलिंग घालपाक दिल्या बिल्डरांक. आनी आमी जर आमचे प्रश्न घेवन गेले हे अमृत आगरवाडीकर आसले आमचे जे एई आसा पळय ते आमकां कानदोळे करता आनी आमकां हांगासर त्रास सोंसचे पडटा. लोकांक फुडाऱ्यांची सुखी भाशणां आनी टाळयो नाकात. बरे रस्ते जाय, वीज जाय, उदक जाय. सुखी आश्वासनां नाकात. अंजुणकारांनी येरादारी मंत्री माविन गुदिन्हो आनी ताचे बरोबर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताकय शिटकावणी दिल्या. आयकात. आतां आयज अंजुना आहा ग्रँड जिवारान वागातोर पेट्रोल पंपा कडसून म्हापसा वयता त्या रोडार आनी आयज हांगा तुमी पळोवंक शकता कशे वोणे पडलेले आहा ते. आनी आमचो एक्स MLA जो इतलो इनकेपेबल आसलो तेणी आख्खी शिवोलेच्या रोडांची वाट लायल्ली तेन्ना कांय करूंकूच ना. आनी जेन्ना आयज तेजो टर्म सोंपपाक आसलो तेन्ना तेणी ही शेंद्री घालून गेल्लो आनी ती शेंद्री घालतना ताका आमी विचारलें सुद्दां हे बाबा हे तूं पावसान जे हे घालता तूं हॉटमिक्स घालता तेंच्या तेन्ना तो तेजो एई सुद्दां येयल्लो तो सुद्दां इतलो इनकेपेबल आमकां सारको तेणी सॅटिस्फायींग आन्सर सुद्दां दिवंक ना. तो आमकां सांगतालो की हो कोल्ड मिक्स हे घालता आमी आनी हेका काय जावपाचें ना वॉटरप्रूफ म्हणून. पूण तो 15 दिसांनी सारको गेल्लो 15 दिसूच लागलेले ताका 15 दिसान तो उखाल्लो. हांव माविन गुदिन्हो विचारपाक सोदतां तुमी फक्त टॅक्सीच सवाय दिवपाक सोदता तुमी रस्ते कित्याक दिना फेसिलिटीज तुमी टॉयलेट कित्याक फेसिलिटी दिना रस्त्यांचेर गायो पडटा पाडे आसता म्हशी आसता तेंचें तुमी प्रोविजन करना तांकां तुमी सर्वीस दिवंक सोदिनात. फक्त सॉफ्ट कॉर्नर जे टॅक्सीकार म्हाजे भाव आसा पळय तेच मेळ्ळ्या कितें तांकांच तुमी टार्गेट करतात आनी तेंचीच दादागिरी. आमचो CM लाडको CM प्रमोद सावंतान एक चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीन स्टेटमेंट काडलो कितें खंय NGOs खंय सगळे कामां आडयता खंय सारकी दवर तकली. ही कामां कोणी आडयली करप्शनाची आमच्या NGOन आडयली तांकां हँग टील डेथ कर. जर ही कामां जर खंयच्या NGOन आडयली जाल्यार हँग टील डेथ कर. कित्याक सांग हांगासर करप्शन जाता. तुज्या मतदारसंघातलो 2 वर्सांनी 2 फावटी हॉटमिक्सिंग रस्तो गेलो कित्याक सांग करप्शन केलाय म्हणून. तेचेर पयलीं इन्क्वायरी करात मागीर NGOंचेर आवाज उठय. आमी लास्ट मंथ जेन्ना इलेक्शन आमचे पळय आसलें तेच्या पयलीं हांगर एक सोलिंग जातालें आनी आमचो प्रिवियस एक्स MLA हांगर येवन आमकां सांगलेलें की तेणी हें सोलिंग करता पळय तें वॉटरप्रूफ सोलिंग म्हणून कितें वॉटरप्रूफ लिक्वीड घालून सोलिंग करता आनी तें आनी कांयच जावचें ना म्हणून सांगलेलें की बरें उरतलें म्हणून. म्हटल्यार आतां पळय जाल्यार आजून पासून अर्दो पासून पावस जावंक ना आमचो. एक रिक्वेस्ट करता तेंचे कडेन की स्पेशल जे मिशीन कितें पळय हाडला न्हू ते बाबा आमच्या अंजुना विलेजीन तरी हाड. गोवा 365 खातीर हणजुणेच्यान संदीप कामोलकार. ट्रेजिडी किंग मारियो मिनेझिसान निमणी एक्झिट घेतल्या. त्याच्या चाहत्यांनी आयज भावनीक निरोप दिलो. तियात्र मळावयल्या कलाकारांनी तशेंच हेर माचयेवयल्या मानेस्तांनी त्याच्या चिंचोणेच्या घरा वचून ताका आर्गां ओंपली. चिंचोणचे होप सायबिणीचे इंग्रजेत तिचे कुडीचेर निमणे संस्कार जाले.
गोंयचो व्हडेगात तियात्रिस्ट आनी ट्रेजेडी किंग म्हणून नामना मेळिल्लो फामाद कलाकार मारियो मेनेझीस जुनाचे 25 तारखेक संवसाराक अंतरलो. आपल्या पंगडा सयत तियात्र खेळोवपाक तो मुंबय गेल्लो. मुंबयच्यान येताना चिपळूणा पावोवन ताका काळजाचो आताक आयलो. थंयच ताणें निमणो श्वास घेतलो. काल ताची कूड चिंचोवण्या ताच्या राबित्याच्या घरा हाडली. तियात्र मोगी आनी ताच्या बऱ्या मागप्यांनी ताचे कुडीचें निमणें दर्शन घेतलें. आमचा एक बरो तांकां सदांच आर्टिस्ट दुखद निधन जालां वायट दिसलें आनी आयज ताका तेजे आर्गां वचपाक आनी तेज्या घरांतल्यान उरले आसा. आमकां खरेंच आर्टिस्ट आमच्या गोंयचो सुपर नाम केलो असो आमकां दूख भोगता. आनी डिपार्टमेंटाच्या वतीन आनी मिनिस्टराच्या वतीन आर्गां वचपाक जाय. म्हाका याद येता कोंकणी भाशा मंडळाचो तांकां साहित्य पुरस्कार मेळिल्लो तेन्ना आमी तांकां फोन करून ताचे कडेन खूब उलोवप जालें आनी तेन्नाच्यान आमी ताच्या पयलींच्यानूय जी आमी तांची तियात्र तांची कला पळयत आसात. एक खडेगांठ कलाकार म्हणून हांव तियात्र अकादेमीचे ते उपाध्यक्ष आशिल्ले, पूण आपल्या कलेंतल्यान तांणी लोकां मेरेन जो हेची खोस पावयला ती खूब व्हड आसा. आनी खऱ्या अर्थान कलाकार ती माचयेर आपली कला सादर केल्या उपरांत तांकां मरण आयलें. दुख्खाचीच गजाल, पूण तांच्या कामांतल्यान तांच्या वावरांतल्यान ते सदांच आमच्या भितर घेतले. मारियो मेनेझीस आयज ना आमचे मदें हें स्वतमानपाक त्रास जाता, बट देवागे खूब देव जाणा. कोंकणी माचयेर ताणें जायतें काम करपा आसलेलें उरलोलें खूब. डेली आमी एकमेका कडेन फोन करून उलयताले. म्हाका म्हज्यान सांगपा आतां 60-70% काम तेजें करपा उरलोलें, पूण हो आमकां धोको बसलो. आमकां गोंयकारांक तियात्रिस्टांक कोंकणी माचयेक व्हडलें लुकसाण जें केन्नाच बोतून भरून काडपा जावपा ना. मारियो मेनेझीस एक व्हडलो ट्रेजेडी किंग. हो पर्सनली म्हाजो फास्ट फ्रेंड. एक तियात्रिस्ट फेस भाशेन तियात्र तेजे हांवें खूब म्हाका दिसता हांवें तेजे जवळ जवळ 30 ते 35 तियात्र हांवें म्हाज्या लायफान तेजे पळयल्या. आनी ही वॉज द बेस्ट फ्रेंड ऑफ मायन. आय हॅव कम ऑल द वे फ्रॉम परवरी जस्ट टू सी हिम एट द लास्ट स्टेज ऑफ हिज लायफ जर्नी. आमगेल्या मारियोगे बाबागे फॅमिलीक ती अकस्मात हो संवसार तो सोडून गेलो. एक व्हडलें लुकसाण आमकां, आनी चड करून आमगे कोंकणी माचयेर आमगे तियात्र पळोवणाऱ्यांक तियात्र मोग्यांक एक व्हडली लुकसाण. आनी खास करून गोंया आनी गोंयकारांक तें तेणें इतलें वर्स केलो आमच्या कोंकणी माचये पासत. आनी जाता तितलें टॅलंट उंच काडे लोकांक आमगेलें कितें गोंयकारपण आनी एक आम कोंकणी गोंय भाशेचो मोग ताणें लोकांक आख्ख्या संवसारांत दाखयलो. मारियो मेनेझीस हांव ताका ल्हानपणांतसून वळखता पळय तो एक मल्टी टॅलंटेड आसता. ताका ऑर्गनायझींग स्कील हांव ताका पळयता लागून आमी माउंट आनी स्क्वेर येताले तेन्ना मारियो एक प्लेयर फामाद जालो तेन्ना आमी तें खबर जाताले बरो तियात्रिस्ट आसलो. सो मारियो मेनेझीस इज अ मल्टी टॅलंटेड पर्सनॅलिटी आनी तेणें आयज इतलें आपल्या कार्यान दाखयलो आहा. आनी ताका एक ऑर्गनायझेशन स्कील आहा. आतां पॉलिटिकली तेणें म्हाका जाय ते ऑर्गनायज करून प्रोग्राम दिल्ले. तो एक तियात्रिस्ट खरो पूण ल्हान भुरग्यां इतलो हातालो हांव जाणा एक फावटी तेणें जायत भुरग्यां वयर काडले हें गेले पळय. आयज कोंकणी मातशें तुमच्या आमगे तियात्रिस्टांक एक बरो खांबो लॉस जालो म्हणून शकता. एक बरो जगात तियात्रिस्ट आमच्या मदना आनी कोंकणी सरकार जायते आमकां लॉस जालें. म्हज्या म्हणपाक स्वता एक हेल्पफूल आसलेलो त्या भुरग्यांक आनी तो एक वायस प्रेसिडेंट आसलेलो तियात्र अकादेमी. सो आमी कांय ना तेज्या भुरग्यांक आनी ताका देवान सोयिनाचे सहकारी म्हजे मागणी. गोवा 365 खातीर केपेच्यान रमेश नायक रावत. राज्यात पावस चालूच आसा. कांय कडेन घोग्यांनी कोसळपाक लागला. देखून हवामान खात्यान आयज आनी फाल्यां ऑरेंज अलर्ट जाहीर केला. आयज चडीत आनी उणें तापमान 30 आनी 23 डिग्री सेल्सियस उरतलें. आनी आयचें कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार. पळोवपाक गोवा 365 मोगाचो.